हे जे प्रोग्राम आमी चालू केल्ले, वी आर एबल टू नाव सक्सेसफुली थ्रोम्बोलायज द पेशंट एट द पेरिफेरी. म्हाका दिसता चडशे आमचे लोकेशन्स कवर जाल्ले आसा. एक 5 लोकेशन आमी कवर करूंक सोदता एडिशनल, म्हणजे सांग्या सारखे लोकेशन. आयज पेरिफेरी म्हणजे वाळपय पासून सगळीकडे, म्हाका काणकोण आमी ऑलरेडी चालू केल्ले आसा. थंयच्यान आमी थ्रोम्बोलायज पेशंटाक करून ताका एलेक्सिन म्हणून गोवा सरकार पयले राज्य हा देशान जे ह्या तरेचो प्रोग्राम सक्सेसफुली चलयल्लो आसा. आनी हो एक मॉडेल जावन आसा. आनी आता गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक वचून तेंचें प्रेझेंटेशन आहा फाल्यां सकाळी. आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमी कमीत कमी ह्या टोटल पेशंटाच्या संख्येंतल्यान कमीत कमी एक 260 लोकांचे जीवन आमी वाचोवंक पावले. आनी ह्याच तरेन आमकां ते फुडें व्हरूंक जाय. आमी डॉक्टर्स आमचे ट्रेन जाल्ले आसा. आनी हे 5 मशिनां एडिशनल आमकां जाय ते थंय आमी प्रोक्युअर करून आमी थंय ते दिवपाचो म्हाजो प्रयत्न. म्हाज्या मनान कितें चल्लां, पूण म्हाका दिसता मशीन्स आय डोंट नो हाऊ लॉंग इट टेक्स फॉर देम टू गिव अस द मशीन, बट we will find modalities to procure it at the earliest so that places like Sangay and other areas also get covered. Government of India has come out with a new RFQ document where they are talking about different models of running super specialty hospitals. And that is the model that we will take, which is already approved through Niti Aayog. That is the model we will take to try and see what is the best way forward for the new super specialty hospital, new South Goa District Hospital, and also the new Pedney Hospital. And one major thing which I want to announce today, that over the next 6 months, we want to tie up through a normal transparent procedure for telemedicine. And telemedicine means optimum utilization of telemedicine, basically for diagnostics also we want to do. So in this manner we want to move forward.